वेल, आयज 5 जून 2026 आनी वर्ल्ड एनवायरोमेंट डे हे हो हांव साजरो करताले नावेली. सकाळी प्लांटेशन प्रोग्राम आशिल्लो आनी प्लांटेशन प्रोग्राम करतासतना म्हाका झूप झूप करून सोशल मिडियाचेर व्हिडिओ जो काल व्हायरल जाल्लो, ताचेर एक न्यूज आयली की बाब आमचो जो 22 years old, not 23 years old. I mean Mapusa, I mean Mapusa at बाबा कोण तो आमचो सॅम्युअल गांजाच्या घरा कडेन, जो काल आपल्या त्याने आपलो जीव काबार केलो एक एअर गनान. आणि it everybody knows this is regarding that case which happen about the garbage. Garbage उडयले म्हणून कोण तरी आयलो एकलो बायकाचेर आनी व्हिडिओ काडलेलो. व्हिडिओ काडलो आनी व्हिडिओचेर तो भासाभास करपाक लागलो. व्हिडिओचेर भासाभास करता तेन्ना तेणे व्हिडिओ काडलो तेन्ना, fine, that is fine, but then the boy Samuel was saying sorry to him, saying sorry to him, please, sorry, sorry म्हणटालो. पूण आउट ऑफ the वे वचून ताणें एक खंय तरी क्रायम केल्लो आसा त्या भुरग्यान. म्हणल्यार you are not suppose to block anybody's vehicle or remove the keys. He took the ताणें तो कायदो आपल्या हातीन घेतलो, which is wrong. Now, after coming here, I met his mother. Samuel's mother is grieving. ताजे इतले हार्ट ब्रोकन जाल्ली आसा की बाबा, रिस्पेक्टेड टिचर इन मोंतगिरी स्कुलात, बरी एक टिचर ती, बापूय ना, only son Samuel of 22 years, who was studying in Xavier's. He was studying fourth year, economics करतालो. दोन भयण्यो आसा ताज्यो. सेकंड इयर इकॉनॉमिक्स शिकतालो तो, 22 इयर्स ओल्ड. ताजी बहीण क्रिझेन आसा आनी दुसरी भयण आमची शिना. नाव he is left. ताज्या आवयक आनी हे दोग जाणां भयण्याक सोडून तो सोंपलो. वायट दिसता. म्हणल्यार हांगा सगळे सांगपाक सोदता, म्हणल्यार I don't know where to start from, but yes, एक इनोसंट भुरग्याची लायफ घेतिल्ली आसा. आनी ह्या इनोसंट भुरग्याची लायफ म्हणल्यार कितें तें जालें की तेणे सॉरी म्हणलेलें. He had not committed a crime, big crime. He was not consuming drugs there to do a video and do it viral. He was not molesting any minor there, or he was not commit he didn't commit any rape there, or he was not taking मडका there. कितें जालें खंय? I come to that point also. Garbage collection हांगा मुन्सिपालिटी फेल आसा खंय. म्हापसाची मुन्सिपालिटी फेल आसा. जोशुआ बाब, you have to see what has happen, how many things have gone wrong. Municipality, health डिपार्टमेंटाचे येतले हांव, हेल्थ मिनिस्ट्रीचेर येतले हांव आनी तशेंच हांव होम मिनिस्ट्रीचेर येतले, because तो खंय दोन दोन दीस खंय गार्बेज व्हरपाक येयना म्हूण पो गाय कार्डबोर्ड, आं, cardboard, not plastic and all, cardboard खंय तो उडोवपाक थंय गेल्लो. कित्याक म्हणल्यार cardboard, you all know, it's biodegradable, non biodegradable कांय न्ही. ते मातीत मेळटा. प्लास्टीक हो प्लास्टीक ना, तेच्या आयज ना उडोवना तेणे, कंटेनर्स हो टीन्स उडोवना. सो जस्ट डंप करतासतना तो कोण तरी आयलो, व्हिडिओ काडलो. व्हिडिओ काडून ताणें ताचो फोन नंबर घालून, बायक नंबर घालून सगळ्या कडेन व्हायरल केले. तेंय I come to the point, what are the disadvantages of social media also. But the worst part is that we have lost a good soul, an innocent child of 22, brother to two sisters ना जालो. आवयचो एकलोच आधार, फ्युचर आमचो सॅम्युअल बाब ना जालो. आनी कितें जालें after that he was suddenly then police स्टेशनाक ताका हें केलें, आपयलें. पुलीस स्टेशनाक आपयलें कारण ताका कॉल आयलो. कित्याक social based on social media police has taken action, because we have not seen any complainant, no copy of a complainant. And I'm coming on Home Ministry now, on I'm coming on Pramod Sawant here. There was no complainant. Then how could you all bloody call that innocent child and harass him? He was there, it seems, at the Mapsa police station from 2:50 till 10 o'clock. 7, 8 hours you are humiliating him, traumatizing a young youth, a Goan youth. Bloody hell, what is going on, Pramod Sawant? ताका बावड्याक तिनाक साकून धाक खंय ताका ट्रॉमटायज केला, ह्युमिलेट केला ताका, इतलो ताचेर प्रेशर घातलो. इनोसंट भुरगो. अरे, तो कॉलेजीचो वचपाचो भुरगो, सेंट झेवियर्स नामनी कॉलेज. आवय मोतीगिरी स्कुलात शिकयता, भयण्यो वतात, शिकतात, कामाक वतात. आनी नेबर्सा कडेन हो व्हायरल जालो व्हिडिओ, ताच्या फ्रेंड्सा कडेन जालो, ताच्या मामीच्या कलिग्सा कडेन जालें. आनी till 10 o'clock is kept. Such a bad thing that FIR lodge करपाक पडली. What he had done, Pramod Sawant? People are raping here. You can see migrants on the beaches and on the pools and taking, consuming poison, drinking, throwing the bottles, garbage. That is garbage. तुम्ही एनवायरमेंट डे आयज म्हणून ताका बकरा केलो. तुमकां लॉरल्स आशिल्ले. तो पीआय आनी PSI, PI and PSI are responsible for this. They have to be, ताका बूक करपाक जाय, ताका अरेस्ट. करपाक जाय. लज दिसता म्हाका आयज की पुलिसान अरेस्ट कर म्हूण प्रतिमा आयज चलो पिड्यार जाला त्या घरात येवन सांगपाक पडटा. अरे, वोदोळ आमी व्हेले म्हणल्यार पुलीस सांगता कितें, गन दवरपाक अलावड ना. तुमची मिस्टेक जाल्या ती पळय. It was not a gun. Forensic report has showed us, told us that it was a air gun. Am I right? It was a air gun and not a gun. And don't try to push the buck now. म्हाका वायट दिसता म्हणल्यार तेका टील 10 ओ क्लॉक दवरलो खंय आनी राव रे, एफआयआर काडल्या, एफआयआर घातल्या खंय ताजेर आनी एफआयआर घातल्या नोटीस आनी नोटीसीचेर तुमकां खबर कंप्लाय करपाक कितले तरी पॉयंट घातले. राव, टोटल तेणी कितले घातल्या? 14 पॉयंट. तेणे कंप्लाय करचे, तेणे येवचे अमक्या दिसा येवप. ताका सांगलें की next 3 days continuously 10 o'clock you have to report to the police station. What murderer, murderer, rapist, cutter तो कोण? तो कोण रे? तुम्ही करपाक जाय तेचेर एक्शन घेना. वर्स is last point म्हाका लायक जावना. नोटिसान तेणी घातला एनी वायट पळया, you shall not leave the state of Goa, India without prior permission of investigation officer or the concerned court. Now, what crime he had done that he cannot go outside Goa, outside the state or outside India? आता आमकां सांगपाचें आसा म्हणल्यार, wait, coming to the point, रातच्या खंय ही गजाल जाली. 10 ओ क्लॉक ताका ह्युमिलेट केलो. ताच्या आवय टिचर बाय ती आमची ती आशिल्ली, ताच्यो भयण्यो आशिल्लो. तो इतलो डिप्रेस जाल्लो खंय. घरा कडेन आयली, जेवण नाशिल्लें म्हणून भायल्यान खंयच्यान जेवण हाडलें खंय. भायल्यान साकून वयर भयण्यां बरोबर आवय बरोबर जेवण जेवतलो म्हण आशिल्लो खंय. Mother said, it seems, चलो, we'll start, we'll do our rosary. Rosary करात. तेणे हेंय म्हणलें खंय, भयणीक विचारात. ताणें सांगलें खंय, रोजरी आनी करून कितें फायदो? Because he was it's a very good boy. The whole neighbourhood is come here, they are sobbing here. It was such a decent boy की नो कसलेच खंय ताका व्यसन लागनाशिल्लें, ताका कांयच बॅड संगत नाशिल्ली खंय आनी everybody used to respect him खंय. आनी he was very loud and kind, it seems. Morning used to go to college, evening used to go to gym. मातशें खंय मातशें इवन इन्स्ट्रक्टर नाशिल्लो म्हूण ताका सांगिल्लें खंय, तूं मातशें इन्स्ट्रक्टर म्हूण यो हेल्प करपाक म्हूण. तो थंय वतालो. कांय कसल्या नादाचो नाशिल्लो हो 22 इयर ओल्ड भुरगो. पूण मागीर घरा कडेन येतकीर खंय तें म्हणलें, तें आमी कित्याक करपाचो, हांव न्हांवपाक वयता, टायर्ड जाला. भयणीन सांगलें व्हडल्या खंय, बस न्हांव, गो have bath. न्हिदू न्हांवोंक गेलो खंय. मागीर हेंची रोजरी जाली, जेवपाक म्हूण ही सोदपाक लागली. आमचो भाव हेंचो सॅम्युअल खंयच मेळना जालो. धाकलो भाव ना ना करून गेले खंय. ते न्हांवपाक बाथरुमाक पळयल्यार की लायट ऑन आसली, दार मातशें आड आसलें. एका दिसलो खंय भायर सून आनी खंय गेला. वयर रूम आसा थंय टायर्ड जाला म्हणून न्हिदला आसतलो, फोन आसा खंय. वयर गेल्यार खंय वयर सोदता. 9:45 बाबड्यान अलार्म घालून दवरिल्लो सकाळीं पुलीस स्टेशनार वचपाक जाय म्हूण, इतलो तें जाल्लो. बट मोबायलाचेर घरा कडेन येवन तेणे सोशल मिडियाचेर जो कांड पळयलो की आपल्या नांवाची दशा बरयल्ली आसा सोशल मिडियान म्हणून. These people social मिडियाचेर इतले आनी people were shaming him, shaming him so badly with his name, his number was given, his phone number, his bike number. That humiliation, he could not face that humiliation. And the cops, I'm coming, baby, to that word. The cops, see, the sisters were present in the police station. They kept him waiting there, humiliating him, traumatizing him. तुका जॉब मेळपा ना, हें मेळपा ना, तूं गोंयचे भायर वचपा ना, स्टेटी भायर वचपा ना. कितें रे तो रेपिस्ट तूं? तुमी रेपिस्टा हांव तुका हाड, फोन येताय म्हूण. आनी मागीर ताका एडवोकेट येता, बेल दिता, धाडायता, चल गेलो. आनी तेगे मागीर कांय जायना. आमी व्हडल्यो व्हडल्यो केस पळयल्ल्यो आसा. ह्या भुरग्यान कितें केल्लें? 22 वर्सां भुरग्यान कितें केल्लें? म्हाका विचारपा जाय. घरा कडेन आयलो, भयण सोदता खंय, ना ना ना. लास्टाक खंय बाथरुमात पयलें सॅम्युअल सॅम्युअल करपाक लागले खंय. He had not latched the door. Open केल्यार he was just light काबार. She came to know brother is gone, brother is gone. Health department, health ministry, अरे विश्वजीत राणे, they called up the Ajilo, a broken hearted mother, sisters are crying. Their brother is in like, in front of their eyes, dead. They are saying there is no ambulance. कसली लजेची गजाल रे ही. That the sister and a friend had to take their own vehicle. Mother is in first went with the sister to Ajilo. Please ambulance द्या, म्हजो चेड्यान अशें अशें केला, his end life काबार केल्या म्हूण. There is no ambulance म्हूण धाडले खंय. Boy came, some different boy came and helped. आणि बाय बोलतोच कोण तरी चलो आयलो तांच्या बारा. मागीर ताका हेंची गाडी घेवन आवय गाडी चलयता. कितें कितें कसली परिस्थिती आयल्या रे गोंयांत, कितें रे? आनी ती काडटा आनी एम्ब्युलन्साक ना म्हणून आपल्या गाडयेन घालून खंय तिका ताका व्हेलो. आनी आयज तेजे फॉरेन्सीक केल्यार कळ्ळें की एअर गनान तेणी आपली लायफ काबार केली म्हणून. आतां म्हाका थोडेशे पॉयंट्स हांवें म्हाका जायना जालें. See, why the reporter is crying? Why the reporter is crying? She is feeling bad. She knows what is happen is wrong. तो क्रिमिदोर नाशिल्लो, तो इनोसंट सोल आशिल्लो. See, he is dead, he go म्हणटाले तुमी, but imagine loss for the entire family. आतां म्हाका विचारूंक जाय पुलिसांक. म्हाका पयलें प्रमोद सावंताक सांगपाक जाय, वोदोळ हांवें तुजो बायट पळयला, हांव मडगांव नावेली साकून धांवून आयला हांगा म्हापसा. म्हाका प्रमोदाक सांग विचारपाक जाय, सीएमाक, तूं वोदोळ कितें म्हणटा when they asked about this death, Samuel shot himself because of this social मिडियाचेर ताचे सगळे व्हायरल जाले गार्बेज, तेन्ना तुवें कितें सांगलें? चवकशी करतलो, पळयता चवकशी. तूं चवकशी करीत राव रे, तूं चवकशी करीत राव, लोकांक भिनाका म्हूण सांग. The police also came there without panchanama in the morning. And the worst part is the family is upset. Police also came, it seems. Afternoon police came, it seems, and they said visit, visit. Arey, without panchanama, Early morning they came. What time they had come? Soon after the thing was done, there 3:40. They came here. पंचनामा ना काय ना. फॉरेन्सिकाक येता जाल्यार पीआय येवपाक जाय, PSI. PI was present? No. PI was not present. So how they could come and how, which face they came? If I was present at that time, I would have just tight given tight two slaps and had taken up case on me. FIR म्हजेर घाला म्हणून टायट टू स्लॅप्स. तुमच्या डिपार्टमेंटाची मिस्टेक जाल्ली आसा. He was talking all shit about that gun. He was like, this is, this is, oh, and he was like, we didn't know anything, and he was like, traumatizing us into आणि आता तांचो भाव गेला, तो पिड्यार जाला, वयल्यान तांकां येवन खंय देंपरायज ट्रोमटायज केला खंय. तांकां तांकां तांचें इन्वेस्टिगेशन आतां चालू जाल्लें. अरे, ताजे फाटल्यान ते पोस्टमॉर्टम केला, फॉरेन्सीक रिपोर्टाचेर कळिल्लें आसा एअर गन म्हूण. वयल्यान हांकां सांगता की no, it looks like a real gun. So you are trying to divert. Imagine what the family, the sisters and mother must have gone through. आतां तिनाक आपयलो, 7 वरां कितें म्हूण केलें तुमी? कसलें इन्वेस्टिगेशन आशिल्लें? ही रेप केस नाशिल्ली. खंय केलें, पयलो कोण गेलो, कितें केलें, कितें हांगाचें काडलें, तें करपाक पूण इन्वेस्टिगेशन लागता. Here it was nothing, just cardboard उडयल्लो. It is life, he saying sorry. What investigation? Second, म्हाका विचारूंक जाय, आतां 7-8 वरां ताका दवरलें in case of garbage. The deceased had to end up his life after coming home from Mapusa police station. In this case, हांव म्हणटा ही classic example of abetment to suicide. I am saying it, it's a classic case of abetment to suicide. And why do I say this? A young boy of 22, just for dumping cardboard, dumping cardboard, was stopped by a person. Bike keys was boy was stopped and bike keys were removed. Wherein that boy is also committed a crime. You cannot remove somebody's bike. You cannot stop somebody. You call the cops if you are so interested. The bikes are there. And we have not bought the bikes. Bikes are in the police station only. Bike and the keys are in the police station. Told us to come at 10 o'clock and give the key back. Okay. Bike keys of the deceased was snatched and a recorded video was made viral with the name of phone number to such an extent that the deceased Samuel was forced to end up his life. And was the offence so serious that the police registered an FIR for just dumping a cardboard against a 22-year-old college-going student for a dumping a cardboard? What exactly was the outcome of the 7 hours long inquiry that was conducted on the deceased, tortured for 7 hours, which forced him to end his life as a result of the insensitive, insensible Mapsa police PI and PSI? A young boy was forced to end his life to save himself from shame and disgrace. I understand. हांव एक सांगपाक सोदता, सोशल मिडियाचेर देखून भुरग्यांकूय सांगता आनी थोडे घालतात पळय रोखडे कितें मेळून. अरे बाबा, हिंगा कितली गार्बेज. हांव म्हापसा म्हज्या बारा या, आयज या. ना आता. मिडिया करता आमी जाय दाखयता, आमी जाल्यार दाखयता. कितले हिप्स ऑफ गार्बेज आसा ते पळयात. आनी ह्या भुरग्याचें एक कार्डबोर्ड तुमकां हें जालो. अरे, okay, fine man, he admitted and he said sorry and he told also, आमचें गार्बेज कलेक्शन जायना, ह्या दिसा येना. आनी this that was, as I said, biodegradable, biodegradable, but still that sorry was not accepted. There is no complainant. पुलिसांचेर हांव डायरेक्ट एक्यूज करता विदाउट. हांगा आमी दाखयतात, हो पळय हो चोर, हे पळय हो क्रिमिनल, हो पळय हो ड्रग्स घेता, हो ड्रग्स विकता. तेन्ना तुमी हफ्ताक येतात, हफ्ताक येतात आनी केसूच जायना मरे. आनी हेचेर भुरग्याचेर, इनोसंटाचेर एफआयआर करपाक भायर सरले. हा, आनी वयल्यान एफआयआर केल्यार नोटीस दिता तुमी 35(3). अरे, नोटीस कोणाक दिवपाक जाय रे? तो कसलो रे? आनी तेणे सांगला देखून ते अलार्म घालून दवरिल्ले. बट हे जे तेणे नाटक पळयलें सोशल मिडियाचेर, स्टाय हें जाता, तें ट्रेंडींग जाता, ते सगळे कोण कोण घालीत आसा, ते शेम जाले. फ्रेंड्साचे मेसेज्यो, आवयची, स्कुलाची फियर ताका, colleagues, mother, respected teacher, my sisters, and this is a very good family background. हा, आलतू फालतू न्ही. हा, बरी आमची नीज गोंयकारां, ब्रागांजा family from Mapusa. If you look at them only, you come to know. Mother is heartbroken. I only expect Pramod Sawant, now the ball is in your court. जाता तितले बेगीन तो पी I कोण तो पी एस I आसा पळय, ताजें नांवूय सांगता तुमकां हांव. हो पळय, मंगेश D Palmi, Mangesh D Palmi, PSI of Mapusa police station, under the order of PI. PI बाब कोण तुमचो तो नवीन नवीन. हे दोगांयनी पयलें ह्या हितून सस्पेंड करपाक जाय. I demand this. Many police station I go with such cases. Jesters also. तेका एक्सिडंट जालो, तो जितो आसलो, तो आपूण जावन एम्ब्युलन्सान गेला, पूण ताचे सगळे भांगार 12 लाखाचे आनी पावंड्स काबार केले. ताचेर तुमकां हांवें एसपी वचून मेळ्ळें, डीजीपीक मेळ्ळें आनी सांगलें, केस क्रायमात घाल जावना. आयज आमचो एडबर्ग बाबाक पुलिसान धाडलें. कित्याक? एक बियराची can मारून गाडयेर मारली म्हणून तेका कॅबेज केल्या आनी तेका घरा कडेन दवरिल्लो आसा. एकलो पूत तो आवय बापायचो, जाणटे आवय बापायचो, earning member, physio, this, that, and today this boy was forced because of the police department. I am requesting, no, I am demanding with the CM Pramod Sawant, you are the home minister. See, तुमच्या ऑलरेडी जाल्लें आसा, you all are finished. आनी कित्याक रावल्या रे तुमी? कित्याक रावल्या रे? कित्याक शिराप घेता रे एक आवयचो? ती बाबडी एक विडो. इमॅजीन the daughters. तांच्या हात गेलो मरे, तकले वयलो हात गेलो मरे. भाव तो एकलो एक. आवय म्हणटा, "He was my hope, he was my hope," because yes, end of the day they will settle in life, they get married and go, but she had that. Imagine, in this old age, now she is gonna get retired and this is what she is going through. हा, हांव मातशें लोकांकूय सांगता, तुमकां आनी कितें व्हडले चोर मेळटा पळय, कोण ड्रग्स घेता, तांचे व्हिडिओ काडा रे, तेंचेर काडा रे. तेन्ना जागे जायात मरे, तेन्ना कॉक्रोचीस जायात रे. नाका जाल्ले थंय कॉक्रोच कित्याक जावपा रे तुम्ही? कितें म्हूण तुमी हें केलें? आनी कंप्लेनंट ना हितून, based on social media. So tomorrow anybody कोणाकूय मॉक करून, कोणाकूय हे करून, कोणाकूय त्रासा घालपाक जाता. इन्व्हेस्टिगेशन म्हणटा ते कितें रे? What was the कायदो of the police? So this, as we have told, demanding both PI and PSI should be suspended. I am requesting the opposition today, whoever it may be, it may be Congress, it may be Goa Forward, it may be RG, it may be Aam Aadmi Party. उलयात रे, come, come here. You all are required here. Be the voice. Fight. Fight for innocent souls. Otherwise, Goa is gone. कितले तरी लिटर, कितले येयात मरे, पळयात बाबा, तुमचे हिंगा गार्बेज ना पळय, हिंगा गार्बेज ना. आसा, हांव दाखयता. हा? आसा. मॅडम, व्हिडिओ कोणी काढलो तो कळ्ळो? हा? व्हिडिओ कोणी व्हिडिओ कोणी काढला तो तुका मेळना खंय, पुलिसांक ना. हय. पुलिसान ताका लिपोवन दवरला. व्हिडिओ आसलो पळय, थोडे मिडिया हांगा आसले. हांवें फॉरेन्सीक येयल्या पळय, तेन्ना तांकां सांगलें, पीएक हांगा आपय, आमी तुमकां रिपोर्ट व्हरपाक दिना, कारण तेका आड आमकां रिपोर्ट जाय. कितें रिपोर्ट जाय म्हणून सांगलें. तेका अरेस्ट कर पयलो, रिपोर्ट व्हरात. आसले दोन मिडिया आसली हांगा, पूण तेंच्यांनी कितें जालें, ते लेडीज कोण आसले, तेणी कितें सांगलें म्हाका की पी I Panaji तुमचें कितें आतां रिटर्न दिया. हे केसीन रिटर्न दिवपाचें आसा कितें, तुमी सांगा. मिडिया दिवपाचें आसा. तुवें केस पळयल्या बरोबर सकाळी दुसरें तेका विचारलें, हे ते क्लॉज लायला, तूं तेका म्हणलें प्रोड्यूस केल्लें कोर्टान ना, तर तूं तेका म्हणलें भायर वचो नाका म्हणून सांगताय आनी कितें सांगताय? खंयचे खंयचो कायदो? हा, आयज तुमकां आसा मिडिया, आमच्या गांवसडकार सगळ्या मिडिया, सोशल ह्या. आतां तुमकां ओल्ड आजिलो कडेन तुमकां येवंकूच जाय. आतां ही गार्बेज उरला, कोणाक हें करता तुमी अरेस्ट? एडमिनिस्ट्रेटराक, आमदाराक, कोणाक करता ते सांगात. आणि it is the job of the police. Patrolling तुम्ही करपाक जाय. Heaps of garbage is fallen in Mapusa, heaps and heaps, tons of garbage. People who stay in flats, who these builders give the flats, no, migrants येवन रावल्या. डम्पिंग एरिया नासता तांकां. डम्पिंग एरिया ना म्हणून रातचे ते वतात आनी इतले इतले घाण उडयतात, प्लास्टीक हे ते, चादरां बादरां कुसलेली, पेम्पर्स पडिल्ली आसा. ते कांय ना मरे. आनी कितें केल्लें रे? कितें गुन्यांव केल्लो रे चेड्यान? हा, तूं आनी हो भुरगो आसा पळय, शेजाऱ्यांक पासून खबर आसा माझ्या घरान भुरगो आहा म्हणून. इतलो इनसंट. आमी वाड्यार केन्नाच कोणाचे हितून आमी सगळे उलयतालो गो तो. तिनूय जाती एकीकडे गांवसड्यान, हा, गांवसड्यान. पूण हो भुरगो इतलो इनसंट आसलो, तेका नांव पासून कोणाचें खबर आसचें ना. आपले कपेल, चर्च, घर आनी कॉलेज हेच्या पलीकडे तो खंयच नासलो. आनी शेजाऱ्यांक खबर पासून आशिल्लें ते घरात कितली भुरगीं आहा ती, दोन भयणी, एक भाव. आनी इतले टॉर्चर केलें बाबडे तेका. कित्याक जालो तो? कितें कॉलेजीन पळयतले, कितें सांगतले? दोन भयणी शिकता, कितें उलयतलो? पूण तो फ्रस्ट्रेट जालो, टॉर्चर जालो तो आनी आपलो जीव घालयला. हे पळय, भयणीन म्हाका आतां सांगून गेल्या, भयणीन सांगून गेल्या, the way my brother was treated by the Mapusa PSI Pilgani, the way he was tortured and traumatized, that made him go and take this step. He could not bear that humiliation. खंय अलार्म घाल, तुज्या फोनार अलार्म घालून दवर, फाल्यां 10क येतलो, पोरां येतलो, हेरवां येतलो, गोंयच्या भायर वचपाना, स्टेटी भायर वचपाना. कितें केलां रे तेणें? नॅशनल हायवे ब्लॉक केल्या? ओ तेणें टेररिस्ट रे तो, टेररिस्ट. टेररिस्ट रे 22 वर्सांचो सेंट झेवियर्साक इकॉनॉमिक्स शिकपाचो भुरगो. हे पळय मरे, तेच तेच करताली न्ही सदां ती. म्हाका दिसता हें खंय तरी CM, you have failed. You better take action on both PI and PSI. आनी तो कोणे व्हायरल तो फोटो व्हिडिओ काडिल्लो पळय, तो भुरगो कोण तो आमकां कळपा जाय. The family wants to know because he is the तेका हॅरेसमेंट जाय. आमी बॉडी हाडचे, तेका हॅरेसमेंट करपाक आणि जाय. And family has Arrest made it a करपाकूच जाय. point that we want to see who is that boy, who was the root cause. Otherwise the body मातयेक लावपाना ते आमी जीएमसी सोन हाडपाना. फॅमिलीन सांगलाय पळय, अंकल is telling. हेका सगळे फॅमिली भयणी उलयल्या सगळे, we want justice. हेका अरेस्ट कर, मागीर आमी बॉडी हाडटा. नाल्यार फकडां जावन पडटी. ल्हान ल्हान भुरग्या, आख्या गांवान भुरग्या. आयज ताका जाला, फाल्यां आतां कोणाकूय करतले मरे तुमी. वचा रे, पुलीस पेट्रोलिंग करता. पयर एक जाली मुगो केस कोणाची तरी, हांवें पळयला नाशनोडा खंय तरी. I saw the reel. अरे, सच अ बॅड थींग. एक बायलेन खंय गाडी ब्लॉक करता म्हणून कोणें कंप्लेन केली रस्त्यार आसा म्हणून. दोन खंय कोण ती येता ती Pink force. Pink force येता, पिंक फोर्स येता आनी कितें भासाभास जाता. कायदो तुमी हातीन घेवपा. पुलिसांक कोणाक मारले, चेन बांदली मारले. आनी त्या बायलेक तुमी कशें हात घातलो? व्हिडिओचेर दाखयला कशें हे पुलीस पिंक फोर्स मारता त्या बायलेक. आनी कंप्लेन करपाक गेल्यार कंप्लेन घेना. म्हणल्यार पुलीस सांगता ती टायर्ड जाता, ती वतान भोंवता. म्हणल्यार तुमकां कायदो दुसरो. म्हणल्यार तुमी व्हडले क्रिमिनल जाल्ले आसा. आयज पुलीस व्हडले चोर आनी क्रिमिनल जाल्ले आसा. म्हाका दिसता आतां लोकांक कायदो हातीन घेवपा पडटलो. आमी हे निशेध करता. सांगला तशें, सांगला तशें, we want that boy to be produced. Why is been kept hidden? Secondly, action should be taken on the PI and PSI and justice. Poor thing, Samuel, 22-year-old boy who has finished his life by shooting himself with an air gun. His soul has to rest in peace. His mother and sisters have to get justice. That's it. तुम्ही पळयतात जीएनएच. माँ जी, आपको ना सरप्राइज देना था. इन्होंने अपना ट्रांसफर यहाँ करवा दिया है. हाँ माँ. और अब जाके मुझे भी एहसास हुआ कि जिंदगी की खुशी अपने घर में है. और माँ जी, जिस किचन में पंचामृता हो, उस घर में खुशियों के अमृत की बारिश तो हमेशा होती रहती है. दादी, आज मैंने सुबह गार्डन का सारा काम पूरा कर दिया. मेरा बेटा. पंचामृता, भारत की पहचान. घर घर में पंचामृता.